सरकार म्हणटा उक्ताडार शौच करपापासून गोंय जाले मुक्त, पण तेच सरकार म्हणटा 63,000 घरांक संडासूच ना, 3,000 भौशीक संडासाक टाकयोच ना. पळयात आमचो खाशेले रिपोर्ट. पोरू परस अंदू डेंगीच्यो केशी जाल्यो उण्यो, पण शारांनी मात डेंगीचे प्रमाण वाडटा. सगळ्या तरांनी काळजी घेवपाची भलायकी खात्याचो उलो. तिळारीक जोडपी धामणे धरण वेरो पडून अजूनही गळटा. फिलीप नेरी स्वता वतलो फुडल्या सप्तकात धरण पळोवपाक, वांगडा वतलो विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत. 5 दिसाचे गणपती पावयले शुक्रारा. घरातली चवथ चडशे कडेन सोंपली. आता सुरू जातल्यो सार्वजनीक गणेश उत्सवाच्यो कार्यावळी. नमस्कार, हांव संदीप पिळगांवकर. पळया खबरो विस्तारान. 1 सप्टेंबराच्यान गोंय उक्ताडार शौचा वा संडास करपापासून मुक्त जाला अशें सरकारान जाहीर केलां. म्हटल्यार गांव आनी शारांनी दर एक घरांनी संडास आसात आनी भौशीक सुवातेचेरूय भौशीक संडास आसात. पूण प्रत्यक्षात सरकारी आंकडे वेगळेच सांगतात. सुमार 63,000 घरांनी एक तर वेवस्थीत संडास नात वा संडासूच ना आनी 3,000 भौशीक संडासांक सेप्टीक टाकयोच ना. पळयात हो खाशेलो रिपोर्ट. 27 ऑगस्टाक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सगळे पंचायतींक बरयलेलें 31 ऑगस्ट मेरेन सगळे पंचायतींनी भौशीक संडास बांदात आनी मुजती प्रमाण जालें अशें दाखोवन मुख्यमंत्र्यान उक्ताडार शौच करपा पासून गोंय मुक्त जालें अशें जाहीर पसून केलें. पूण 22 जुलयाक पंचायत मंत्री मोविन गुदिन्नोन गोंय विधानसभेत जी माहिती दिल्या ती मात सामकीच उरफाटी आसा. भौशीक संडासांची आनी घरांतल्या संडासांची हें पळयात. सेप्टीक टांकयो नाशिल्ले भौशीक संडास गोंयांत आसात सुमार 3,080. असले संडास सगळ्यांत चड आसात बार्देस तालुक्यांत 558 संडास. दर्यादेगेवेल्या मुखेल 4 तालुक्यांतल्या चडशा भौशीक संडासांक सेप्टीक टांकयोच नात. बार्देस, मुरगांव, तिसवाडी आनी साश्ट. दर एका तालुक्यांत सुमार 400 ते 600 भौशीक संडासांक. हाचोच अर्थ सगळे तरांचे मलविसर्जन ह्या संडासांनी करप शक्यच ना. ते भायर वेवस्थीत नाशिल्ल्या गांवांतल्या घरांच्या संडासांची वळेरी मोविन गुदिन्नोन दिल्या. दर एका घरांत वचून सर्वेक्षण करून ही वळेरी तयार केल्या अशेंय ताणें सांगलां. हे वळेरे प्रमाण 9,000 घरांनी वेवस्थीत संडास नात. सगळ्यांत चड फोंडे तालुक्यांत सुमार 2,000 घरांनी. उपरांत येता उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकाराचो केपें तालुको. मागीर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सभापती राजेश पाटणेकाराचो दिवचल तालुको. आनी 4थ्या नंबराचेर आसा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेचो सत्तरी तालुको. थंय सुमार 900 घरांनी वेवस्थीत संडास नात. पूण सगळ्यांत चड शॉकात करपी गजाल म्हटल्यार संडासच नाशिल्ल्या घरांची. गोंयच्या सुमार 54,000 घरांक संडासच नात. हातूंत सगळ्यांत पयलो नंबर लागता रवी नायक आनी सुदीन ढवळीकाराच्या फोंडे तालुक्याचो. पूण सगळ्याच तालुक्यांनी तितलेच गांव नात. कांय कडेन तर सामकेच उणे आसात. देखून गोवा 365 ह्या गांवांची आनी घरांची सरासरी काडली आनी तेतूंत सगळ्यांत पयले नंबराचेर मेळ्ळो सत्तरी तालुको. हांगा दर एका गांवांत सरासरी 567 घरांनी संडास नात. आनी मुखार एका फाटोफाट मेळटात ते भितरले तालुके काणकोण, फोंडे, धारबांदोडे, सांगे, केपें, दिवचल आनी पेडणेचे तालुके. ते मनान पोरणे काबिजादींतल्या 4 तालुक्यांनी सामक्याच उणे घरांनी संडास नात. वेवस्थीत संडास नात आनी संडासच नात अशी सगळींच घरां एकठांय केल्यार जातात 63,000 वयर घरां. एका फोंडे तालुक्यांतच 10,000 वयर घरांनी संडास नात. उपरांत नंबर लागता उत्तर गोंयांतल्या सगळे तालुक्यांचो म्हटल्यार सत्तरी, दिवचल, पेडणे, बार्देस आनी तिसवाडी. आनी संडास नाशिल्लीं सगळ्यांत उणी घरां आसात मुरगांव तालुक्यांत फक्त 2,800 घरां. वट्ट 190 पंचायतींतल्या उण्याच 9 पंचायतींनी संडास नाशिल्लीं दर एक 800 ते 1,000 घरां आसात. पळयात हे गांव. फोंडे तालुक्यांत शिरोड्यां 1,260, काणकोण तालुक्यांत गांवडोंगरे 1,048, केपें तालुक्यांत बारशां 1,010, मुरगांव तालुक्यांत सांकवाळे 1,003, दिवचल तालुक्यांत लाटंबारशें 993, फोंडे तालुक्यांत उजगांव गांजे 992,
काणकोण तालुक्यांत खोला 950, फोंडें तालुक्यांत बांदोडें 893 आनी सत्तरी तालुक्यांत होणें 802. उक्ताडार शौच करपा पासून गोंय मुक्त करपाची मुजत आशिल्ली 31 ऑगस्ट आनी हो आंकडो अधिकृतपणान विधानसभेत दिल्लो फकत 1 म्हयनो पयलीं. तोय फकत गांवांचोच, शारांचो अधिकृत आंकडो आमकां अजून मेळिल्लो ना. गोवा 365 ब्युरो, पणजी. ह्या वर्साय डेंगीचे दुयेंसाचें वारें आसा. अखंड पावस रगता आसून लेगीत वा घडये ताकाच लागून ह्या वर्सा पोरू परस डेंग्यूच्यो केशी उण्यो दिसतात. पूण पावसाच्या उदकाक लागून गांवा परस शारांनी डेंग्यूच्यो केशी चड मेळटात, खासा करून पणजी आनी वास्कोच्या शारांनी. भायकुल्या जळारांक लागून डेंग्यूचो जोर चडटा. निवळ नितळ उदकांतल्या जळारांक लागून डेंगीचो जोर येता. पूण डेंगीत जाला म्हणून दुबाव घेवप कसो? जोर चडत रावप, तकली दुखप, ओकूंक येवप, हाडां दुखप आनी आंगार खाज येवप ही सादारण डेंगीची लक्षणां. डेंगीची लागण जातकीर 3 ते 14 दीस मेरेन लेगीत डेंगीचो परिणाम उरता. जोर देंवल्यारय अशक्तपणां उरतात. पुराय बरो जावपाक 2 ते 7 दीस लेगीत वतात. कांय वेळार डेंगीक लागून रगत व्हांवता, रगताच्यो प्लेटलेट्स उण्यो जातात आनी प्रेशर लेगीत देंवता. तेन्ना सादूर रावप गरजेचें. This season we had a little more fever cases, and the areas that we get more reports are from the urban towns, we can say. And when I say urban towns, it's more in Panjim area, a little more suspected cases, and in Vasco area. Okay, so these are the areas. Then Chimel, Mirches, suburbs of Panjim, around Panjim, suburbs of Vasco, around Vasco. Not that we got fever cases, we got suspected cases here and there, everywhere in Goa, but these two towns are a little bit more affected. We don't wait till the cases become confirmed. We take all the measures what is required to control vector as well as the patient spread during the season. Now, if you compare the figures of last year and for the same period this year, I'm talking about January to July. From January to July last year, we had a total of 1,083 suspected cases. Whereas this year, from January to July, we have 880 suspected cases. Comparatively, it is less than last year. When you look at the confirmed cases also, last year from January to July, we had 195 confirmed cases, whereas this year from January to July we have only 79 confirmed cases. We control it in 2 ways. One is by vector control, and what we do in vector control is we do the fogging operations, and fogging operations we do to knock down the adult infected mosquitoes, and for anti-larval measures we take for the breeding sites where we use the chemicals to put in the water and all to see that the breeding is destroyed. Dengue vector Aedes aegypti breeds in small containers, small collections of water inside the houses, outside the houses, like coconut shell, vases, small bottles, small plastics, So there we take care, So it is the responsibility of everyone to keep their houses clean and around houses clean. And when I say clean, to see that there is no accumulation of water for more than 7 days. Even sometimes what happens, we store water, and when we store water, that time if you don't change the water every 7 or 8 days, then the breeding of mosquitoes can take place. डेंगीची लागण जावची न्हय म्हणून भलायकी खातें कितें कितें करतात ताची म्हायती भलायकी संचालक डॉक्टर जुजे डिसान दिली. तशेंच लोकांनी कशे तरेन सादूर रावचें तें सांगलें. When there is heavy rain, the vector gets washed out. But when you have like this now, what is happening, like intermittent, you have a rain, then stops, then rain stops, like that. When there is a break, intermittent showers, then there is chances of breeding. These 38 hospitals and health centers that I have talked about, including GMC and all around, these are all over Goa. And these centers, every health center has got at least 2 fogging machines with them.
Yeah. Now 2 fogging machines, they are the big ones, fogging machines, and plus they are given small fogging, handy fogging machines, small ones. The present day chemical pyrethroids, what we use, they are very, very safe. You know, they are some sort of a Ayurvedic, you can say. You know, they are Ayurvedic. So they are very safe for fogging operation. There is no side effects, nothing as far as olden days. Yes, olden days we were using chemicals which were a little toxic, but today those are all discarded. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावारिया. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. तिळाळी धरणांक जोडपी महाराष्ट्रांतल्या धामणेच्या धरणांक वेऱ्यो आयल्यात. तेची खातरजमा करून घेवचे खातीर गोंयचो उदका संसाधन मंत्री फिलीप नेरी रॉड्रिग्स फुडल्या सप्तकांत धामणेच्या धरणाचेर वयतलो. महाराष्ट्रान आशिल्ले धामणेचे धरण सुरक्षीत दवरपा खातीर पावलां उबारपाची अशें पत्र हालींच गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसाक बरयलेले. तिराळीच्या धरणाचे वयले सायडीन हे धामणेचें धरण आसा. फिलीप नेरी आपणा वांगडा विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीकय घेवन वतलो. I will visit immediately considering the seriousness of this issue. And in that direction, the leader of opposition, Mr. Digambar Kamat, also has shown willingness that he will also join to my visit in that region. So what जातले next week आम्ही त्या डेमाचेर विजीट करतले to assess the on the spot situation. आणि डिस्ट्रिक्टचे ॲडमिनिस्ट्रेशन आहा, district administration they always work in collaboration with water resource department, and magi disaster management is also working in that direction. So temi uda soldeko zalyar we check to what extent they can release and to what extent we can allow them to release the water in consultation with Goa government ते घेतात. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. फोंड्याच्या राष्ट्रीय महामार्गाचेर कुर्टी हांगा लायनीन ट्रक पार्क करून दवरतात ते काडले ना जाल्यार रस्तो आडोवपाची चिटकावणी थळाव्या लोकांनी दिल्या. नागा मशिदी कडल्यान आमिगोस हॉटेला मेरेन ट्रकाची लायन लागिल्ल्यान हेर वाहनां चलोवपाक आडखळी येतात अशी तेंची कागाळ आसा. ह्या आंदोलनाक मोगो पक्षानूय तेंको दिला. कांय म्हयन्या पयलीं केरे कुर्टीचे लोक माल व्हांवोवपी ट्रकवाल्याची संघटना पंच आणि नगरसेवकांची एक बसका फोंडेचो येरादारी पुलीस निरीक्षक प्रवीण गावसा वांगडा जाल्ली. तेन्ना आपूण बेगोबेग त्या ट्रकाचें पार्किंग बंद करता अशें उतर तेणें दिल्लें, पूण अजून मेरेन कांयच जालें ना देखून लोक चळावल्यात. ट्राफिकान दिल्ले सगळ्यांनी उतर जे दिल्ले की बाबा त्या एरियेंतल्यान ट्रक वतले, म्हाका दिसता पंचायतीन हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी वी वील सपोर्ट द पंचायत. कारण आश्वासनां दिवन फायदो ना. फायनली द सेफ्टी ऑफ पीपल, सेफ्टी ऑफ वुमन इज एट रिस्क. आज सुद्धा थंय म्हाका दिसता टोटल मेल्यार 50-100 ट्रक पार्क आसा आनी कितें बरें वायट जालें जाल्यार मागीर रिस्पॉन्सिबल कोण? म्हाका दिसता इट इज अ हाय टायम नाव गव्हर्नमेंट शूड टेक एक्शन ऑर वी अश्युअर नाव दॅट वी वील हॅव टू टेक द लॉ इन अवर हँड्स. आमकां रस्तो थंयच्यान बंद करचो पडटलो जितले आमचो ट्रक आनी आमकां ट्रक थंयचे काडचे पडटले आनी मोगोचे समस्त कार्यकर्ते रस्त्यार येतले. आमी एक कन्सर्न डिपार्टमेंटाक मेळ्ळा, मोठ्यो मोठ्यो मिटिंग्यो जाल्या, पण म्हाका दिसना की हाजेर कितेंच काम चल्लां अशें. सो हे जर काम जावपाक जाय जाल्यार आमकां रस्त्यार येवची पाळी हाडूं नाका, तितलोच हांव गव्हर्नमेंटाक आज रिक्वेस्ट करता. फोंड्याच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. साश्ट तालुक्यांतल्या मनोरा रायच्या 33 वर्साच्या फ्रांसिस्को कारवालोची कूड मारून उडयल्ले अवस्थेत पोन्न्या बोरये पुला लागीं मेळ्ळ्या. चाकू मारून ताका जितोच मारला अशें पळटकीर दिसता अशें पुलीस म्हणटा. मुखावेल्यो तपास चालू आसा. फ्रांसीस कामगार म्हणून काम करतालो. सकाळीं 9:30 वरांचेर मेळिल्ले हे कुडीचेर 4 कडेन चाकवाचे घाये आसात. हड्ड्यार, फाटीर आनी तकलेर 2 कडेन. CCTVन फुटेज मेळ्ळ्या त्या प्रमाण एके गाडयेंतल्यान हाडून त्याची कूड बोरये पुलावयल्यान तेणी न्हंयत उडयली, पूण गाडयेचें रजिस्ट्रेशन नंबर पुलिसांक मेळोंक ना. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. जीवन विमा निगम म्हटल्यार LICन 63 वर्सां पुराय केली. विम्याच्या पॉलिसी भितर 75% वांटो एका LICचो आसा आनी येणावळ 66% मेरेन आसा. एका गोंयांतच LICच्यो 10 लाख पॉलिसी आसात आनी पुरूच्या वर्सा तर 66,000 पॉलिसी तांणी केल्यो. तातूंतल्यानूच तांची येणावळ जाली 2008 कोटी रुपया.
LICच्यो गोंयभर 3785 एजंट आसात. तातूंतले 54 जाण डबल करोडपती, 21 जाण करोडपती जाल्यात. 114 शेकडोवीर आसात. We have in total 2048 branches which is now spread across all over India. In total we have approximately 12 lakh agents. More than 29 crores we have policies with individual policies I am talking about. Other than this we also have group policies. 11 crore is the group insurance which we have for individual policy holders. The total life fund has now increased to 28,000 crore. Total assets we have is 31 lakh crore. We have a market share of 66.24% and 74.71%. We want to capture mobile numbers and email IDs of all policy holders. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. 1.5 दिसाचे गणपती पावतकीर आता गोंयभर गाजले घुमट चेमेळेचे नाच. शुक्रारा 5 दिसाचे गणपती पावोवच्या खातीर 5 दिसाच्या गणपतीक लागून शारांतल्यान गेल्ले चडशे गोंयकार अजून गांवांनीच आसात. 5 दिसां कडेन पाविल्ल्या गणपतीची पळयात ही कांय खिणचित्रां. कार्यक्रम जो आहा त्या ट्युरिजमाच्या मॅपाचेर हो दीस घालूंक जायो. त्यामुळे जे ट्युरिस्ट गोंयांत येतात ताका ह्या उत्सवाक पळोवपाक लागून ही वेवस्था आनी उत्सवाची जी पब्लिसिटी आहा ती राज्य सरकारान करची अशें तरेचो प्रस्ताव आमी दिल्लो आसा. मला वाटतं फुडल्या वर्सा पासून तो इम्प्लिमेंट जाता. गोंयकार जे आसात ते सगळे गणपतीचो उत्सव मोठ्या उमेदीन मनयतात आणि सगळे हडपैकार जे आसात हो विसर्जनाचो जो कार्यक्रम जाता हो मोठ्या मिरवणुकीन गणपतीक खरें म्हणजे विसर्जन करपाचो कार्यक्रम जाता. त्या निमतान सगळे गोंयचे जे लोक आसात विशेष करून हडपैचे आसतले त्याच बरोबर गोंयचे आसतले मुद्दाम ह्या कार्यक्रमान वांटेकार जावपा खातीर येतात. हो प्रत्येक वर्सा ह्या कार्यक्रमा खातीर येतात. अजून कांय घरांनी 7, 9 वा 11 दीस गणपती पुजतले. पण आता सुरू जातले खऱ्या अर्थान सार्वजनीक गणेश उत्सव. गांवा परस चडशा शारांनी लोक आता गर्दी करपाक लागल्या ह्या सार्वजनीक माटवांनी. वेगवेगळे गणपती पळोवपाक आनी पुराणीक काणयांचेर आदारिल्ले देखावे पळोवपाक. पळयात हे कांय सार्वजनीक गणेश उत्सव. कलर बी यूज केल्या ती कितें
बुडयतना कितें आसता उदकान ते नुस्तें आसता सगळे जीव जंतू तांकां त्रास जाता आनी ते मरोंक शकता म्हणून आमी सुरवात केल्या आतां हेच्या फुडें आमचो पण कोणी सुरवात केली जाल्यार बरें आसा न्हू. लोकांनी करचें अशें म्हणटा तूं? हय लोकांनी करची न्हू कित्याक सगळो त्रास जाता न्हू कलराचे इफेक्ट जाता सगळें जाता. हो गणपती चेड्यान केला म्हज्या हो आमी गेले 2 वर्सां पासून असो इको फ्रेंडली गणपती करता आनी हेका आमी कांय वापरिना हेका थर्माकोल ना यूज ना प्लास्टीक ना कांय ना. कितें जाता सर थर्माकोल बी वापरलें कितें आतां बुडयता आसतना कितें त्रास जाता मागीर ते जीव जंतू कितें आसा ते हें जाता न्हू ते मरता वयता म्हणून आमी असो गणपती केला. हें कितें पोल्युशन जाता कितें जाता आतां सद्या आमच्या घरान एक आमी फुगटी पासून मारिना अथवा लावड स्पिकर ना मायक ना तसलें कांय ना. फाल्यां पुजा आसतली म्हटल्यार आमी लावड स्पिकर पासून कांय लावपाचें ना. इको फ्रेंडली म्हणून सारकोच इको फ्रेंडली सर. हे तुमी आतां ती हे बी लायला न्ही? ही झाडां हय ती कसली? ती नाशण्याची सर. शिकताली इको फ्रेंडली करा कितें करता ते आनी आमी एवरी इयर थर्मोकॉल यूज करताली. सो ह्या फावटी आमी डिसायड केलें की आमी इको फ्रेंडली म्हणजे बायोडिग्रेडेबल आसता पळय तशें कितें घेवन यूज करतली आनी करतली. सो आमी मोस्टली सगळे पेपर यूज केला. सांगपाक सोदता की कमी अशे थर्मोकॉल्स बीन प्लास्टीक कमी यूज करून डेकोरेशन बी करा बिकॉज खंयसरूच सांगूं ना गणपतीन की आपल्याक सजोवपा खातीर आपले सृश्टीचे नाश करा म्हणून. हे सगळे आमी सगळे भाव भयणांनी काम केला. हे सगळे करपाक आमकां 3 दीस लागला. आमचो थीम आसा की सेव ट्रीज सगळ्यांनी झाडां रोवपाक जाय. गोंयभरांतल्यान आमचे खबराकार आनी व्हिडिओ पत्रकार. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.